मी आयल्या तुझे सरशी बापा, सोडवणदारा आमच्या सर्वांच्या. बापय तू आमचो बापा सर्वा मोगाचो, व्हडा मोगान पोरचेक पळेवचो. बापय तू आमचो बापा सर्वा मोगाचो, व्हडा मोगान पोरचेक पळेवचो. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवासमोर आणि पवित्र आत्मेचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. म्हज्या भावा भयणीनो, ह्या पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां वळखून घेवया. दूख धरून सांगाता. हांव पातकी सर पदवीदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून, वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवंत सदांच उपकार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूळट करून आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकुळटकर, सोम्या काकुळटकर, क्रिस्ता काकुळटकर, क्रिस्ता काकुळटकर, सोम्या काकुळटकर. सोम्या काकुळटकर. प्रार्थुया. बाळोक जेजून वतल्या सर कृपे आशिर्वादां खातीर अर्गामीस दिले आसा. क्रिस्टल डायस आनी आग्नेल रॉड्रिगस ह्या इराद्या पासत आनी आमच्या वैयक्तीक इराद्या पासत येवकरिस्ता वेळार आमी मागया. तशेंच आज पवित्र सभा भाग्यवंत बोनिपास धर्माध्यक्ष आनी रक्षाचे हाची स्मरण आचरण करन आसा. सर्वेस्परा आमच्या देवा, भाग्यवंत बोनिपास तुजो रक्त साक्षी तुजे मुखार आमच्यो शेकाय जावं. आपलें दिल्लें खऱ्या भावार्थाची शिकोवणेक आपल्याच रक्ताची मोर घालून ताणें साक्षी दिली. तोच भावार्थ धैर्यान उच्चारूंक आनी सगळ्या आमच्या करण्यांनी तो थिरायेन पाळूंक तुजे कृपेचें बळ आमकां दी. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान चेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. सांपावलून तिमोथीक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतलें वाचप. हांवें कितें शिकयलां, हांवें कसो जियेला आनी म्हजो शेवट कितें हें सकट तुवें देखलाय. म्हज्या भावार्था सोशणिकाये म्हज्या काळजाच्या उदारपणा आनी तिरासाणे विशयेन तुका सकट कळीत आसा. अंतियोकांत, इकोनियांत आनी लिस्त्रांत म्हजे वयर आयिल्ल्या दगदण्यांक आनी कश्टांक तुंच साक्ष. खंयच्या तराची दगदणी म्हजे वयर येवंक ना, तरी त्या सर्वांतलो सोमियानच म्हाका निवारला. जेजू क्रिस्ता थंय भक्तीन जिवंक कुशी व्हरतल्यांक कश्ट दगद सोसूंक आसतलेंच. पूण खोटे आनी कपटे मनीस हेरांक पटोवन आनी आपुणूच पटवून पडोवन आपल्याच खोटेपणांत चड आनी चड गूण रोमतले. पूण तुका शिकयल्ल्या आनी तुवें दृढपणी सत्मनल्या संगतींनी इस्वासी राव. कोणांत हें सगळें तूं शिकलाय तें तूं जाणाय.
तुज्या भुरगेपणार थावन पवित्र पुस्तकाची जाणवाय तुवें जोडलाय. जेजू क्रिस्तांतय दवरल्या भावार्था मारिपत तुका तारण दिवंक शकता तसले जाणवयेचे भंडार तें. देवाचे प्रेरणा खाल बरयल्ले सगळे पवित्र पुस्तक शिकोवन दिवंक, चूक केल्ल्यांक बेश्टावंक वा चुकी तिदवंक आनी बरें जिणयेची तरबेती दिवंक उपकारता. हे परी देवाचो भक्त पुरतो पवित्र जावन सर बऱ्या कामांक तरबेती जाता. देवाचे उतर. देवाचे उपकार. श्लोक. सर्वेस्परा तुझे धर्मशास्त्र पाळता ती शांतीन जियेतात. सर्वेस्परा तुझे धर्मशास्त्र पाळता ती शांतीन जियेतात. म्हजे दुस्मान आनी म्हाका धणसितले जायते असल्यारी तुजे कुशेतावन हांव पयस सरूंक ना. तुज्या उतराचो सार जावन आसा सत. तुजी नियमां शाश्वीत बाळता तसली. श्लोक. सर्वेस्परा तुझे धर्मशास्त्र पाळता ती शांतीन जियेतात. बळवंत मनीस कारण नासता म्हाका दग दितात, पूण म्हजे काळीज मात्र तुज्या उतराक थरथरता. तुजें धर्मशास्त्र पाळता ती शांतीन जियेतात, ती केदींच निसरून पडची नात. श्लोक. सर्वेस्परा तुझे धर्मशास्त्र पाळता ती शांतीन जियेतात. सर्वेस्परा तुज्या तारणाची हांव वाट पळयत आसा. तुजे उपादेश हांव पाळतां. तुज्या विधी नियमाक हांव काल जाता. सगळी म्हजी साल तुका कळीत आसा. श्लोक. सर्वेस्परा तुझे धर्मशास्त्र पाळता ती शांतीन जियेतात. Alleluia, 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 Alleluia. जो कोण म्हजो मोग करता तो म्हजें उतर पाळता म्हणटा सोमी. तवळ म्हजो बाप तसो मोग करता आनी आमी ताचे थंय येतले हांव. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका ए सोम्या. परत्यान जेजू देवळांत शिकोवन आसतना तो अशें सवाल घाली लागलो. क्रिस्त दाविदाचो पूत म्हणून शास्त्री म्हणटात तें कशें? दाविदानूच पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणा खाल म्हळा. अशें म्हणलें सर्वेस्परान म्हज्या सोम्यांक. बस तूं म्हज्या उजव्याक, पाडाव कर तुज्या वैरींक, तुज्या पांया तळा हांवें घाली सर. अशें दाविदच ताका सोमी म्हणून उलो करता जाल्यार तो ताचो पूत जावचो कसो? जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान. वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्तांतय म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो, आयच्या पयल्या वचपांत आमी आयकल्लें आसा. सांब पावलो रोमाच्या जैलांत रावन तिमोथीक धैर्य दिवन आसा. हांवें कितें शिकयलां, हांव कसो जियेतां आनी म्हजो शेवट कितें हें सकट तुवें देखलाय. परत तिमोथीक तो उगडासाक हाडनासा. त्या खातीर भावार सांडी नाका. सोश्णिकायेन राव, तिरासणेन राव. जेजू क्रिस्तांतय भक्तीन जियों कुशी व्हरतल्यांक कश्ट दग्ध सोसूंक आसतलेच अशें ताका एक बुजवण ताका दिवन आसा. जेजू क्रिस्ता खातीर बरें काम करतले खातीर सुवार्ता परगट करता आसतना कश्ट दग्ध चुकल्लें ना. आनी हें सत्य जावन आसा. जो कोण जेजू क्रिस्ता खातीर जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता परगट करता ताका कश्ट भोगूंक मेळटात. आमच्याय जिवितांत जेन्ना आमी बरें करता, बरें उलयता,
हेरांतावन आमकां आयकूंक मेळटा. जेन्ना आमी बरें करूंक येता आड पांय दिवचे जायते लोक आसात. त्या खातीर सांत पौलो ताका सांगून आसा, असले खोटे मनीस आसात, पूण खोटे आनी कपटी मनीस हेरांक पटवून आनी आपणाकच पटवून पडून आपल्याच खोटेपणान चड आनी चड ते रमल्यात. आपलें खोटेपण तेच खोटेपणाचे जिवीत ते जीवन आसात. त्या खातीर ते पयशांचो चड मोग करतात, संवसाराचो चड मोग करतात, रागान ते चियेतात, हेरांनी बरें केल्लें तांकां पळोवंक जायना, अशें संवसाराच्या ओडणे फाटल्यान ते धांवून आसात, संवसाराच्या बोलोवणे फाटल्यान ते धांवून आसात. तर मोगाच्या भावा भयणीनो, आयच्या देवाचें उतर आमकां आपोवन आसा. आमी क्रिस्ताचे सैनीक जावच्याक, ह्या संवसाराचेर झूज मांडच्याक, संवसाराच्या बुलवण्याचेर, संवसाराच्या ओडण्याचेर आक्रमण झूज मांडच्या खातीर, आत्मीक आमचें जिवीत हें राखचे खातीर आमकां एक झुजा कवच जाय. आनी तें कवच कितें जावन आसा म्हणलें सांत पौलो आमकां सांगून आसा. तें जावन आसा देवाचें उतर. तुज्या भुरग्यापणार तावन पवित्र पुस्तकाची जाणवाय तुवें जोडलाय. हें देवाचें उतर आमकां प्राप्त जाल्लें आसा. जेजू क्रिस्ता थंय दवरलेल्या भावार्था मारिफत तुका तारण दिवंक शकता तसलें जाणवायेचें भंडार तें. जेजू क्रिस्ताचेर तुवें विस्वास दवरलो आसा, हें देवाचें उतर तुका बचाव करूंक शकता, तारण दिवंक शकता. आनी हें देवाचें उतर जावन आसा जाणवायेचें भंडार तें. कित्या खातीर मोगाच्या भावा भयणो आज देवाचें उतर आमकां जाय? ही जाणवायेचें भंडार तें जावन आसा. कित्याक हो संवसार म्हूण जायती अभिवृद्धी जाल्ली आसा ह्या संवसारांत. ताच्या फाटल्यान जायती पिडा चिडली आसा, जायते समस्या चिडले आसात. आनी संवसार ह्या ओडण्या फाटल्यान सैतानाच्या बुलोवण्यांक तो बुल्लो आसा. आज आमकां ही जाणवाय गरजेची ह्या संवसारा वयर झुजच्याक. आनी हें देवाचें उतर आमकां कितें करता? हें देवाचें उतर देवाच्या प्रेरणा खाल बरयलेलें सगळें पवित्र पुस्तक जावन आसा. देवाच्या प्रेरणा खाल, देवाच्या स्पिरिता खाल हें बरयलेलें जावन आसा सगळें पवित्र पुस्तक. त्या खातीर आमकां सांत पौलो सांगन आसा आमकां हें फायद्याचें जावन आसा. पयलें जावन सगळें पवित्र पुस्तक शिकोवन दिवंक, चूक केल्ल्यांक बेश्टावंक वा चुकी तिदवंक आनी बऱ्या जिणेची तरबेती दिवंक उपकारता. आनी आमी पवित्रपणान जिवच्याक आमकां कुमक करता. हें पवित्र पुस्तक देवाचें उतर जावन आसा सत, तें जावन आसा जेजू क्रिस्त, हें जावन आसा जाणवायेचें भंडार. तें किर्तनांत आमी आयकलें आसा, तुज्या उतरांचो सार जावन आसा सत, तुजी नियमां शाश्वीत बाळतलीं तसलीं. हें देवाचें उतर शाश्वीत बाळतलें तसलें. तुजें धर्मशास्त्र पाळतात ती शांतीन जियेतात. जे कोण देवाचें उतर पाळतात तांच्या जिवितांत ते शांतीन जियेतात. ती केदींच निसरून पडची नात. तुजे उपादेश हांव पाळटां, तुजी विधी नियमां हांव खाल जातां, सगळी म्हजी चाल तुका कळीत आसा. तर मोगाच्या भावा भयणू, हीं उतरां आज आमकां फावो जाल्लीं आसात. देवाचें उतर जेजू क्रिस्त हांगा सांगून आसा. पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणा खाल म्हळ्यार दाविदानच पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणा खाल म्हळ्यार. हें पवित्र पुस्तक पवित्र आत्म्याच्या ह्या प्रेरणान लाभलें आसा, बरयलें आसा. आनी दाविदानच पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणा खाल म्हणलें आसा म्हणटा जेजू क्रिस्त. कितें म्हणलें आसा? अशें म्हणलें आसा, सर्वेस्परान म्हज्या सोम्यांक बस तूं म्हज्या उजव्याक, पाडाव कर तुज्या वैरीक, तुज्या पांयां तळाक हांवें घालीसर. जुदेव तांकां पवित्र पुस्तकाची समजणी समाना. पवित्र पुस्तकाची अर्थ ते
जाणा जावंक ना. कित्याक जेजू क्रिस्त हे देवाचें उतर जावन आसा. जेजू क्रिस्त आनी जेजू क्रिस्त ह्या संवसारांत आयिल्लो आसा. हे कित्या खातीर ना म्हणटा, कित्याक आजुनूय हे जुदे लोक ही मेस्सियाची वाट पळोवन आसात. मेस्सिया येदोळच आयिल्लो आसा. हे बचावी आमकां घेवन आयिल्लें आसा, तारण घेवन आयिल्लें आसा. त्या खातीर हे दाविदानच पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणा खाल म्हळें. हे किर्तन नंबर 110 110 सुरविल्ल्या पवित्र सभेन पळयलें आसा. हे किर्तन जेजू क्रिस्तांतय पुर्ती जाल्लें आसा. हे किर्तन जेजू क्रिस्तांतय पुर्ती जाल्लें आसा. बस तूं म्हज्या उजव्याक, पाडाव कर म्हज्या वैरीक, तुज्या पांया तळा हांवें घालीसर. दाविदानच म्हणलें आसा. जेजू क्रिस्त दाविदाच्या ह्या कुळयेंतावन आयिल्लो. जेन्ना पेंतेकोस्ताच्या दिसा पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान तो पेद्रू बरलो आनी अशें परगट केलो, भावानो, दावीद राय मरण पावलो, ताचो फोंड आजुनूय पर्यंत हांगा आसा. आनी दावीद राय जाणा आसलो की ताणें जेजू क्रिस्ता विशयान तेन्नाय प्रवाद केल्ले आसा. म्हज्या संततींत हांव एकलो येतलो आनी तो ह्या राजस्थानार बसतलो, ही राजवट काळ चलयतलो, शासनाच्या शासनाक सदां काळ तो चलयतलो. ताच्या कुडीक कुसडाय देखची ना. ताची कूड पातळाक तो वयचो ना. अखेरेक तो म्हणटा, तर तुमी कुरसायलेल्या जेजू क्रिस्ताक देवान जिवंत केल्लो आसा, ताका सोमी केल्लो आसा, धनी केल्लो आसा. इस्रायलाच्या घराण्यांनू दुबावा विणे जाणा जावं हें सत सोमी केल्लो आसा. हांगा समस्या कितें जावन आसात. अशें दाविदानच ताका सोमी म्हणून उलो करता जाल्यार तो ताचो पूत जावचो कसो. हें कश्टाचें जावन आसा. गुड फ्रायडे निमाण्या शुक्राराक कशें जेजू क्रिस्त मेल्ली रीत पळोवन देवाचो पूत म्हणटा, कशें ताणें सोमी जावचें. जुदे हेब्रेव घरांक जुदेव लोकांक एक स्कांदल जावन आसलें. देव कशें मरता. आनी जेजू क्रिस्ताक देवान कितें केलें आसा, ताका वयर उबारलें आसा, ताका सोमी केल्लो आसा, धनी केल्लो आसा. आनी फिलिपी घरा पत्र आमकां सांगता, देवान ताका अति उंच उबारलो आसा. हर एक दिंबी भागवजय त्या नांवाक. आनी हर एक जिबीन उचारूंक जाय तो जावन आसा क्रिस्त. तर मोगाच्या भावा भयणू, आज हें आमी परगट करूंक जाय आमच्या जिविता वरवीं. जेजू क्रिस्त जावन आसा सोमी, धनी. म्हजें मरण नास जाल्लें हांवें पळयलें आसा. हे संवसाराक आमी परगट करूंक जाय. कशें पेद्रून ही परगटणी केल्ली आसा भावार्थाची. तूं जावन आसाय क्रिस्त, जिवया देवाचो पूत. जेजू क्रिस्त, नजरताचो जेजू क्रिस्त मरयेच्या गर्भांत जल्मलो. मरयेक वर्तें भाग मेळ्ळें आसा सोम्यांक घेवचें आपल्या गर्भांत. तो जावन आसा मेस्सिया, तो जावन आसा माकल्लो, तो जावन आसा सोमी. जायते लोक हें पातयेवंक ना. तो जावन आसा एक सुतारीचो पूत, तो जावन आसा मरयेचो पूत. अशें ताचें देवपण ते वळखूंक सकूंक ना. तर मोगाच्या भावा भयणू, आज ही परगट करच्या खातीर जेजू क्रिस्त जावन आसा सोमी. तशेंच आज पवित्र सभा भाग्यवंत बोनिपास ह्या सांताचें स्मरण आचरण करन आसा. ताणें इंग्लंडांत जर्मनींत गेलो जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता परगट करच्या खातीर. ताका जर्मनीचो अपोस्तल म्हणटात. आनी अशें तो नांवाडीक जाल्लो आसा. जर्मनीन ताका आपयलें आसा. तो जावन आसा जर्मनीचो सांत पावलो. कित्याक जेजू क्रिस्ताची शिकवण ताणें परगट केल्ली आसा. जेन्ना एसिया म्हणल्या कडेन तो गेलो तेन्ना ते लोक कितें करनासले, गडगड ह्या देवाक ते आराधन करनासले. ओक रुखाक ते आराधन करनासले. आनी बोनिपास कितें करता, कोणाचें गणनें करनासतना, कोणाकच विचारनासतना, मुखार आनी फाटल्यान कितेंय चिंतिनासतना तो रुखच कट करता गडगड्याक भेटयलेलो. आनी कितें करता, त्या रुखान तो कितें करता, एक कोपेल तो बांदता. ताका जाय जाल्ले सर
ह्या रुखांत तो उपयोग करता आनी एक कोपेल बांदता आनी अशें देवाचें रास तो परगट करनासलो. देवाची बरी खबर थंय दिवनासलो. डोकुमा म्हणले कडेन ताका अन्य जातीचे ताका धरतात आनी 12 क्लेरिकांक आनी नवेच परिवर्तन जाल्ल्या क्रिस्तांवांक जल्मल्ल्या क्रिस्तांवांक भरती जाल्ल्या 40 लोकांक थंय जीवसी मारतात. आनी बोनिपास आपल्या जिविता वरवीं आपल्या उतरा वरवीं जेजू क्रिस्ताक आपल्या रक्ता वरवीं जेजू क्रिस्ताक तो साक्ष दिता. जेजू क्रिस्त म्हूण तो परगडता. तर मोगाच्या भाव भयणो हाचें स्मरण आचरण करता आसतना आमी ही कृपा मागया. जेजू जावन आसा क्रिस्त सोमी धनी म्हणलें परगट करच्याक आमकां जाय असली कृपा ह्या क्रिस्ता वेळार आमी मागया. आमेन. Abba Bapa Sargincha Ke Undo Gewa Rakta Masan Kristacha De Amka Badlo Undya Vaina Sangi Bapa जीवन आमचे दिता तुका पुरो आमकां तुजी कृपा दुसरे खंयचे आमकां नाका. अब्बा बापा स्वर्गीच्या घेवुंडो घेवाय रक्ता मासान क्रिस्ताच्या ते आमकां बदलो. म्हज्या भावा भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमचे हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मैमेक आमच्या आनी अख्ख्या पवित्र सभेच्या दवाक सर्वेस्पोर मानून घेव. आमच्या सर्गीच्या बापा तुज्या एकल्याच पुतान रक्त साक्षाक न्हंयेच उतरान बगर देख दिवन कश्टां दगदां मदें तीर रावूंक शिकयलें. बोनिपास तुज्या रक्त साक्षाचें मरण संभ्रमून जेजूच्या मरणाचो यज्ञ आमी तुका भक्तीन समर्पिता आनी हें मरण आमच्या जिणयेन फावो ते परी परगटूंक आमकां कृपा दी म्हूण मागता. क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी शासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. बोनिपास तुज्या रक्त साक्षान जेजूच्या पावलांनी चलून आनी आपलें रगत वारोवन तुजी विचित्र पदवी दाखयली. ह्या परी तुका साक्षी दिवच्याक आमकां तूं घट करताय आनी अशें आमच्या अस्कतकायेन क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं तुजें बळ संपूर्णायेन परजळता. देखून सर्गीच्या देवदूतां सांगाती आमी प्रितुमेर निरंतरी संतोसान तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दळबरांच्यो सर्वेस्पर तूं सर्ग आनी संवसार भरला तुचे वैभवान. सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. सर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रात्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली.
तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या आशिसांक दिली आनी मुळे तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी साश्णी कराराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासून आनी समेस्त मनशां पासून तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थ सगूट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराख्या प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुज्या पवित्र सभेचे उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेंत बापा, बिशप डॅरिक आमच्या अपोस्तलीक आडळतेदारा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ती आमच्या भावा भयणीची काकूळट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आवकार मरे देवाचे माये सांगाती, भाग्यवन जुजे बोनीस कळपती, भाग्यवन धर्मदूतां आनी सर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर साश्णाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका साश्णाच्या साश्णा. आमेन, आमेन, आमेन. आमच्या सडवंदराची आजना मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमचे बापा सर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझे कुशी सरकार जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्ळें पडूं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीचें बाग आनी आमच्या सडवंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान त्रेकतलें आमकां तुज्या उदार काकुळतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजे ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय साश्णाच्या साश्णांक. आमेन. सोम्यांची शांती सदां काळ तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. माया मोगाचो गुर्त जावन एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकळूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकळूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराची पाप करता ती. या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची
करटयतां अर्गा पाटयतां जेजू मोगाळा काळजांत आयलाय बिडार केलाय अर्गा अर्गा जेजू दयाळा. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, सर्गींच्या स्वादीक जेवणान तुवें आमकां दादोसी केलाय. बोनिपास या भाग्यवंताची देखी प्रमाणे तुज्या पुताचो प्रिती मोग आनी कश्ट मरण आमच्या काळजांनी खणसून आमचे दिसपडते जिणयेंत आमी दाखोवं आनी सर्गींची शांती आमी निरंतरी भोगूंक फावो. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वडुपकार. चिनीच्या सर्दिसांनी सोम्याच्या त्या मेटांनी संकतलो हांव गायलांनी. चिनीच्या सर्दिसांनी सोम्याच्या त्या मेटांनी संकतलो हांव गायलांनी.